आज आम्ही असतात ते बाळले असतात आणि आम्ही सदां सांगला नॅशनल हायवे 17 म्हणून तो मरणाचो 17 म्हणून, पण हेजेर अजुनूय सरकाराची जी यंत्रणा आसा ही ह्या रोडाचेर उपाय काडपाक सामकी फेल ठरली आसा आणि हेजे खातीर आज जो 4 वर जाली आमच्या फाटल्यान एक जी ट्रक आसा वो बंद पडून आसा आनीक हेका काडपाक अजुनूय कसलीच हें केलें ना आनीक आतां 4 वर जाली हांगा ट्रॅफिक जाम जावन आसा, लोकांक खंय वचोंक मेळना, कितले एम्बुलन्स हांगा ब्लॉक जावन उरले कडेन आसात। आज हो जो ट्रक बंद पडला हो पाट्या म्हण थंय बंद पडले कडेन आसा आनी आमी सदां सांगतात की ह्या नॅशनल हायवे 17चेर कित तरी उपाय काडा म्हणून। हो जो जागो आसा हो जागो आतां न्हय, जो जर 15 वर्स पयलीं हांगा दिल्लो तेचेर PWDन अजुनूय एक हें माती सुद्दां घातलें ना। हांगच्यान जे कोण कारवार वचपाचे थोडे आसा ते एअरपोर्टार वचपा आसले तांकां फ्लायट चुकले कडेन आसा, ते बाबतींत रडत गेले कडेन आसा।